वाईट करा म्हणजे बरे आताच आम्ही बस्तोरा पंचायतीत एक सार्वजनिक बांय आसले ती खूप मोडलेली खूप वर्सां जावंक नासली त्याचे आम्ही एक नाल फोडून त्याचे इनोव्हेशन केल्लेले आसा. अशी कितलीशीं कामां आतापर्यंत 28 डेव्हलपमेंट वर्क ह्या आमच्या हल्दोना मतदारसंघा अंडर झेडपी फंडांसून जाल्लेली आसा. आनी हे जाला पूण चडान चड हांव म्हाज्या सरकाराक CM प्रमोद सावंत सर हांकां थँक्यू म्हणटा, कारण तेंच्यांनी आमकां हो इतलो फंड अवेलेबल करून दिलो. तशेंच आमचे प्रायम मिनिस्टर मोदीजी हेंचे आमकां पूर्ण सहकार्य असल्या कारणान आमी इतली कामां करूंक पावली. तशेंच आमी पार्टेकूय म्हजें थँक्यू म्हणटा हांव, कारण ह्या 4.5 वर्सान म्हाज्या आतापर्यंत 28 कामां डेव्हलपमेंट जाल्लेली आसा, प्लस 4 ऑर्डरी म्हाजे येयल्लेले आसा हातीन. आनीकूय कामां खूब दिल्लेली आसा आनी ती जातली. आनी हांव गव्हर्मेंटा कडेन आमचो सरकार प्रमोद सावंता कडेन हांव इतली आमचो जो फंड आमकां खंय आनीकूय दिवपाचो आहा तोय आमचो बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी पास करून काम करून घेवपाचें. कारण तेंच्यांनी आज पार्ट्यान म्हाका तिकेट दिल्या आनी ह्या लोकांनी म्हाका निवडून हाडला म्हणून हांव इतले लोकांचें काम करूंक पावलें. आनी लोकांची अपेक्षा बारीक बारीक आसता, इल्ली इल्ली कामां आसता, कित्याक व्हडलीं कामां आमचें सरकार करता. आमच्या एक्स MLAन इतली कामां केल्ली ती तुमकां आतां कोणाकूच सांगपाची ना ती. आनी आतां जी कितें उरलेली कामां तितून आमी खंयच खंड पडोवन दिनासतना व्हडली जावना पूण बारीक बारीक कामां लोकांची अपेक्षा पूर्ण केल्लेली आसा. आनी हांव मागता सगळ्यांक की आमच्या कॉन्ट्रॅक्टराकूय ही बऱ्यांतली बरें काम तांकां करून दिवचें आनी सगळ्यांचो आमकां सपोर्ट आसचो. म्हाका सपोर्ट म्हाज्या एक्स MLA आनी भारतीय जनता पार्टीचो आमचो वायस प्रेजिडंट ग्लेन सुजातीक हेचो आसा आनी त्याचो सपोर्ट म्हाका सदांच आसतलो. इतलें मागून देव बरें जावं. म्हजें नांव आनंद गडेकर, पाजीर, वॉर्ड नंबर 5. आनी आतां हांगासर एक इस्टिमेट केल्लो आमी फाटीं 2,17,000 रुपया जाता इस्टिमेटाचे पेवर्स घालपाचे. आनी हांगासर तुमी पळयता आसतले खूब शेळो जातालो म्हणून हांवें ग्लेन सराचें सांगलेलें हांवें कितें पळय खूब शेळो जाता थंयसर, लोक निसरून पडोंक शकता कितें. तेन्ना तेणी म्हाका आश्वासन दिल्लें की झडपीक घेवन आपूण तें काम करून दिता म्हणून. आनी तेणी झडपीक हाडलें हांगासर, आपूण येयलो स्वता, हेजो इस्टिमेट केलो आनी हें झडपीन आयज काम हाडलेलें आसा. ताका हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच आमच्या ग्लेन सराकूय देव बरें करूं म्हणटा. आनी हें काम आतां प्रोग्रेसान आहा, जातलें काम हें. आयज आमी 2 म्हत्वाची कामां घेतलेली आसा. आमी द मुवमेंट आमी पायजेर आसा विलेज पंचायत ऑफ कासीम पालयें आनी आमचे बरोबर आसा आमची हल्दोनची ZP सौ मनीषा नायक, तशेंच आमचे हांगाले पयलींचे सरपंच आमचे डेप्युटी सरपंच बाब आनंद गाडेकर हे वॉर्ड नंबर 5 हाचे मेंबर आनी डेप्युटी सरपंच ऑफ कासीम पालयें. आमचे बरोबर आसा आमची पासोळेची सरपंच सो आमचे राखी नारोजी, तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच ऑफ बासोरा राखी आनी आमचे मेडिया भाव आनी सगळे आमचे एक गांवचे लोक आयज जमलेले आसा. पयली गजाल ऑलरेडी आमच्या मनिशान सांगलेलें आसा की हांगा आमी ह्या जाग्यार एकदम म्हत्वाचें काम फाटल्यान पळयत जाल्यार एकदम मनीसोर बी जाल्लें आसा. आनी ही 2 कामां आमी घेतल्या अबावट 50 मिटर्स इन लेंथ. आनी हांगा पेवर्स इंटरलॉकिंग पेवर्स घालपाचे, कित्याक निसोर खूब जाल्ले आसा आनी फाटल्यान लोकांक खूब त्रास जाल्ले आसा. तेन्ना आमच्या बाब आनंदान अप्रोच करून ZP थ्रू आमी ते करून घेतलेलें आसा काम. आनी हाजो दोनीचो एस्टिमेट जावन आसा ऑलमोस्ट अबावट 1,74,000 ऑलमोस्ट 1,75,000 म्हणून हे एस्टिमेट आसा दोनी कामाचे. एंड स्टार्ट फ्रॉम द रोड अप टू अबावट 50 मिटर्स. दोन एक जागो आनी थर्डून एक जागो.
तशेंच आमी आतांच आमच्या सरपंच राकेश ताज्या वॉर्डान इन अ पर्टिक्युलर वॉर्ड आमी ती एक इन ऑलरेडी नाल फोडलेलो आसा आमी एक ती बांय आसली खूब वर्सांची बांय ती अंडर रिपेर्स एंड एक्झिस्टींग म्हणजे सगळें डिसल्टींग बी करून आनी थोडे पेवर्स घालून आनी ती बांय बरी उदीक ते लोक खूब ते उदीक खातात पूण ऑलमोस्ट अबाउट 4-5 फॅमिलीज ते उदक वापरतात एंड इट वॉज अ डेंजर की ते कोण पडूंक शकता कोणाक तो खूब वर्सां पयलीं पडलेलो पूण लकली तो साल्वार जालो पूण तें काम ऑलरेडी आमचे ZP मनशा नायकान काम घातलेलें आसा तें बी आत्तांच आमी नाल्ल फोडून आमी हांगा वयर हाडलें आसा तशेंच आमचे ZP ताका हांव खरें ताजें शबासकी हें करता अभिनंदन करता ताणें भरपूर कामां केल्लीं आसा ते कामां करपाक आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत एंड बाकीचे मंत्री तांचोय सपोर्ट आसल्या त्या खातीर ऑलमोस्ट मोर दॅन 28 काम ताणें केलां आमचे एज आदोनी ZPन ताका 4 पंचायती पडटा एंड ती ऑलमोस्ट अबाउट 2 कोटीचें काम ताणें केल्लें आसा ताज्या भायर आमी खूब इनॉग्रेशनाक केन्ना कितें आसतकूच इनॉग्रेशन म्हाका आपयतात CCTV घातलेले आसा कोदेली दिल्ली आसा सावंड सिस्टम जे आसा खूब तरेन कामां केल्लीं आसा सो आमकां असले एक बरें काम करपी मनीस अंडर ZP ताका कॅन्डिडेट तेन्ना दिवन ताका निवडून हाडलें आनी ताणें भरपूर कामां केलीं आयज काल लोकांक कितें आमची बारीक सगळी कामां करपाची गरज आसा एंड हॅज बीन व्हेरी आय रियली एप्रिशिएट फॉर द वर्क ताका एक बाकी सांगलें ते ताजे फाटल्यान करून हें करून फॉलोअप करून ते काम करून घेता आय मस्ट थँक द गव्हर्मेंट ऑन BJP गव्हर्मेंट स्पेशली ऑनरेबल CM एंड बाकीचे मंत्री फॉर ऑल द सपोर्ट एंड तशेंच आमचो बाब आनंद ताणें बी भरपूर बरें काम केल्लें आसा सामान घेतलें आसा आमचे राती आसा डेप्युटी आसा ताजे वांगडी सगळे मेंबर आसा सो दे लॉट ऑफ वर्क हॅपनिंग इन आल्दो कॉन्स्टिट्युन्सी ऑल्दो आयज आमी फाटीं पडले आसा एज MLA बट अंडर ZP फंड एंड बाकीचे आमचो फूल सपोर्ट ऑफ BJPचे एंड आयज BJPची की कामां जाता आमच्या मतदारांना इज बिकॉज ऑफ government which is there in place. So thank you very much. I must thank the Honorable CM for his financial assistance and of course at the center of the Honorable Prime Minister which having double engine भरपूर काम आमच्या मतदारसंघात आयज जायत आसा देव बरें करूं.